A tense few hours in South Goa ended with relief, but not before anger spilled onto the streets. Fishermen and locals in Tarpona blocked NH66 after 4 fishermen were feared missing at sea. The protest came amid claims of delayed response until authorities finally traced and rescued the fishermen from across the border in Karnataka. Yes, Ramesh Naik Raut with the details. आसात ते तळपण काणकोणाक आसात आणि नॅशनल हायवे 17 जो आसा आणि आता तो 66 जाला हेजेर आसात आणि हो जो रोड आसा ह्या 66 रोड जे हायवे आसा ही स्थानिक लोक जे आसात हेणी आडायलो आणि काही वेळ हांगा ट्रॅफिक जी आसा ही खूप ब्लॉक जावन उरली. ही उरपाचें कारण म्हणजे जाल्यार काल जी फिशरमॅन जे 4 जण फिशरमॅन आपल्याली बोट घेवन जी आसा बारीक बोट पात म्हणटा तेका ती घेवन जेन्ना फिशिंगाक गेले त्या टायमार खंय तरी बोट जी आसा ही भडकली आनीक ती खंय तरी कर्नाटका एरिये पावली आनीक दर्याक कशें वारी येता त्या वाऱ्याचेर ती बोट कुशीन गेली आनी ती कर्नाटका पावली आनीक थंय पावले कडेन जेन्ना ते पडतात जाले त्या टायमार ह्या बोटीचें खंय तरी पेट्रोल कमी जालें आनी ही बोट बंद पडून उरली. मागीर खंय तरी लोकांक हांगा हेंची सकाळीं येवपाक जाय आसलें ते येयले ना म्हणटकीर लोक सामके बेजार जाले. हे जे फिशरमॅन आसात ह्या फिशरमॅनांनी ऑथॉरिटी सांगले की तुमी मातशी चवकशी करा पळोवया ते खंय आसा ते. पूण काही मिस कम्युनिकेशन जाल्ले कारणान DYSP आपल्या सांग म्हणपाक लागलो कलेक्टराक सांग हे म्हणटा आमी कलेक्टराक सांगला आनी हेजे खातीर मातसो खंय तरी विलंब जालो. पूण जे कोस्टल पुलीस आसात हेणी जे इन्फॉर्मेशन दिलें ते अशें की तेणी सांगलें आमकां की हे जे भटकलेले जी बोट आसा ही कर्नाटकाक थंय पावले कडेन आसा आनी ते रेस्क्यू थंय जाले कडेन आसात आनी ते थंय पेट्रोल घालून रोखडे पावतले. आतां केन्ना पावता ते पळोवचे पडटले. हे एक सायडीच्यान लोकांनी हांगा हायवे आडायले कडेन आसा आनी तेंचें म्हणणें आसा की ही जी हायवे आडायला की सरकाराची ऑथॉरिटी जी आसा हेंची कम्युनिकेशन आमचे फुडें जायना म्हणूनच आमी आज रोड आडावपा पडलो. तेंची मागणी इतली आसली की तुमी खंय तरी हेलिकॉप्टर बी धाडून तेंचो शोध करा आनी तांकां पळोवया म्हणून. कित्याक 4 जण गेले ते गांवचे लोक आसा आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसात इतले तेंची मागणी आसा. इन्सिडंट सकाळी जेन्ना आमी रिपोर्ट केलो कलेक्टराक आनी CMाक सादारण 11 वरांचेर ताजे नंतर हो रोड लोकांनी ब्लॉक करता म्हणल्यार गव्हर्मेंटाचो ऑफिशियली एकटोय हांगा तांकां सांगपाक नाशिल्लो विलेजर्सांक. एकटाय मनशान इन्फॉर्मेशन दिलें ना वेदर चॉपर गेला किंवा हेलिकॉप्टर गेला जे कितें गेला म्हणटा पळय ते आमी फोन करत विचारत आसात आनी त्या प्रमाणे म्हण ही सिच्युएशन जालें. DYSP निलेश राणे म्हाका म्हणटा की कलेक्टरा सांगलें म्हण आपल्या जायना आपल्या सांगपाक जाय आशिल्लें. आतां कलेक्टर इज द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट स्टेटीचो साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचो हेड कलेक्टर एक फाटी कलेक्टराक सांगलें की यंत्रणा सगळ्यात आज DYSP आपल्या सांगला म्हणटा फाल्यां सब इन्स्पेक्टर सांगला म्हणटलो आनी पर कॉन्स्टेबल आपल्या सांगला म्हणटलो. प्रत्येकाक सांगपाची जबाबदारी लोकांची न्ही. लोक पॅनीक जालात. कलेक्टरान थंय डेप्यूट करपाचो मनीस की सांगपाक की बाबा अशें आसा तुमी वचून हें पॅसिफीक हें करा म्हण स्पेसिफाय करा म्हण थंय वचून सगळ्यांक सांगा म्हण तें कलेक्टराच्या हातूंतल्यान पुलिसीन केल्लो. आनी म्हागेलें सामकें ऑब्जेक्शन DYSPचेर की आपल्याक फोन केलो ना म्हणटा आपल्या फोन न्ही फोन हो कलेक्टराक केलो किंवा डेप्युटी कलेक्टर आतां आपल्याक खबर आशिल्लें घेतालो. आतां डेप्युटी कलेक्टराक खबर आशिल्लें हें स्वप्न आमकां पडटलें. डेप्युटी कलेक्टर डिटेल कितें घेतालो हें स्वप्न गांवच्या ह्या सगळ्या बायलांक कोणी सांगपाचें हाजी जबाबदारी कोण तुमी कोणा धाडलो तें सांग आनी ताणें कितले लोकां कडेन उलयलो म्हणटो हांगा तरी सगळे रस्ता रोको करतले तुमी हांगा येतात. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Arun Naik for Goa 365.